आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मोनाली प्रभू तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज राजस्थान आनी गुजराताक भेट दितले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सोमारच्यान इंडोनेशिया, ऑस्ट्रेलिया, न्यूझीलंडाच्या 6 दिसांच्या भोंवडेर वतले. एल निनोक लागून देशभरांतल्या कांय वाठारांनी सरासरी परस उण्या पावसाची परिस्थिती आनी संभाव्य दुकळ परिस्थितीचो केंद्रान नियाळ घेतलो. भारतीय हवामान खात्यान आज गुजरात, कोकण, गोंय, मध्य महाराष्ट्र, ओडिशा आनी अस्तंत मध्य प्रदेशांत दाट उटंगराचो रेड अलर्ट जारी केला. दादल्यांच्या क्रिकेटान भारत आनी इंग्लंड हांचे मदीं दुसरी T20 आंतरराष्ट्रीय मॅच आज मँचेस्टरांत जातली. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज राजस्थान आनी गुजराताक भेट दितले. राजस्थानच्या भेटी वेळार प्रधानमंत्री जोधपूर विमानतळाच्या टर्मिनल इमारतीचें उक्तावण करतले आनी जोधपुरांत सुदारीत उडान येवजण सुरू करतले. उपरांत ते बालोत्राक वचून सुमार 1.6 लाख कोटी रुपया मोलाच्या उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण लोकार्पण करतले आनी बुन्याद घालतले. हे प्रकल्प पेट्रोकॅमिकल्स, शारी येरादारी, रेल्वे, रस्ते, अक्षय उर्जा आनी वीज प्रसारण अशा वेगवेगळ्या क्षेत्रां संबंदीत आसात. प्रधानमंत्री बालोत्रांतल्या पाचपत्रांत भारताच्या पयल्या ग्रीनफिल्ड एकात्मीक रिफायनरी आनी पेट्रोकॅमिकल संकुलाचें लोकार्पण करतले. प्रधानमंत्री जयपूर मेट्रो रेल प्रकल्पाच्या दुसऱ्या पावंड्या खातीर बुन्याद घालतले. ह्या उपरांत प्रधानमंत्री मोदी गुजरातच्या सानंद शारांत वतले, जंय ते भारत सेमीकंडक्टर मिशन हाचे अंतर्गत CG सेमीच्या सेमीकंडक्टर असेंब्ली आनी परीक्षण संकुलाचें उक्तावण करतले. सुमार 7,500 कोटी रुपया देसपेसून उबारिल्ल्या ह्या संकुलान वेवसायीक उत्पादन सुरू जातलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सोमारच्यान इंडोनेशिया, ऑस्ट्रेलिया, न्यूझीलंड ह्या देशांच्या 6 दिसांच्या भोंवडेर वतले. काल नवी दिल्लींत मिडियाक म्हायती दितना परराष्ट्र मंत्रालयातले सचिव उदेंत रुद्रेंद्र टंडन हांणी सांगलें, मोदी ह्या म्हयन्याच्या 6 ते 8 तारखेमेरेन इंडोनेशियांत आसतले. तांचे मुखेल कार्यक्रम जाकार्तांत जातले, पूण प्रधानमंत्री योग्याकार्ता ह्या सांस्कृतीक आनी इतिहासीक शाराकूय भेट दितले. योग्याकार्तांत मोदी प्रंबानंद देवूळ संकुलाक भेट दितले अशें सचिवान सांगलें. भारत आनी इंडोनेशिया तांच्या संवर्धन कामाचेर एकठांय काम करतले अशें सचिवान म्हळें. हे भेटीच्या दुसऱ्या पावंड्यान 8 ते 10 जुलय मेरेन प्रधानमंत्री ऑस्ट्रेलियांत आसतले. In Melbourne, the Prime Minister will participate in the third India-Australia annual summit process. The conversations will also cover emerging areas of our bilateral relations, in particular the critical minerals, the cyber security domain, supply chain resilience, emerging technologies and so on. ह्या भेटीच्या निमाण्या पावंड्यान प्रधानमंत्री 10-11 जुलयाक न्यूझीलंडाक वतले. थंय ते न्यूझीलंडाचे प्रधानमंत्री क्रिस्टोफर लक्सन हांचे कडेन द्विपक्षीय उलोवणी करतले. इस्लामाबादा कडल्यान शिमेपार दहशतवादाक सतत मेळपी पाठिंब्याच्या फाटभुंयेर सिंधू जल कबलात IWT सध्या स्थगीत स्थितींतूच आशिल्ल्याचें नवी दिल्लीन परत स्पश्ट केलें. काल सांजवेळा नवी दिल्लीन प्रसार माध्यमांक म्हायती दितना परराष्ट्र मंत्रालयाचे प्रवक्ते रणदीप जयस्वाल हांणी सांगलें, सिंधू उदका कबलाती विशीं भारताची भुमिका स्पश्ट आसा. India's position on the Indus Waters Treaty is consistent. IWT stands in abeyance in response to Pakistan's continued cross-border terrorism. Pakistan must credibly and irrevocably abjure its support for cross-border terrorism. तिस्ता न्हंयच्या सर्वसमावेशक वेवस्थापन आनी पुनरुज्जीवन प्रकल्पाचेर उलयतना जयस्वाल हांणी म्हळें, बांगलादेशांतल्या प्रकल्पां खातीर भारताची विकास मदत ही परस्पर मान्यतेन थारायिल्ल्या रोडमॅपाचेर आदारीत आसा आनी ताचो नेमान नियाळ घेतात. India's development assistance for projects in Bangladesh is based on a mutually agreed roadmap which is regularly reviewed. Our views on the Tista River project have been previously conveyed to the Bangladesh side. We will factor all related developments in our overall approach to the Tista issue. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वेल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात.
आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह आणि शेती आणि शेतकार कल्याण मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी काल अल निनोक लागून देशाच्या कांय वाठारांनी सरासरीपेक्षा उण्या पावसाच्या परिस्थितीचो आनी ताच्या परिणामाचो नियाळ घेतलो. अल निनोक लागून देशांतल्या कांय वाठारांनी सामान्य परस उणो पावस आनी संभाव्य दुष्काळ परिस्थिती हाचेर सरकाराचें बारीक लक्ष आसा अशें बसके वेळार शाह हांणी सांगलें. शेती मंत्रालय आनी संबंदीत सगळ्या मंत्रालयांक सतर्क रावपाचें आनी राज्य सरकारां समन्वय साधून शेतकारांक योग्य पिकांच्या पेरणी विशीं सल्लो दिवपाचे निर्देश तांणी दिले. जम्मू काश्मीरात श्री अमरनाथ यात्रा खातीर दर दिसा हजारांनी भावीक जम्मून पावतात. जम्मू स्मार्ट सिटी लिमिटेडान तवी न्हंयचे देगेर भावीक पर्यटक आनी थळाव्या लोकां खातीर बोटिंग सुविधा सुरू केल्या. ताचे उक्तावण जम्मू स्मार्ट सिटी लिमिटेडाचे मुखेल कार्यकारी अधिकारी सीईओ आनी जम्मू महानगरपालिकेचे आयुक्त डॉ. देवांश यादव हांणी केलें. मुखेल वेंचणूक आयुक्त ज्ञानेश कुमार आज मध्य प्रदेशाच्या 2 दिसांच्या भोंवडेर आसतले. कुमार आज इंदुराक पावतले. थंय ते लता मंगेशकर सभाघरांत जावपी बूथ पावंड्या वयल्या अधिकाऱ्यांच्या परिशदेन वांटो घेतले. ह्या वेळार ते इंदूर, उज्जैन, देवास, धार आनी खंडवा जिल्ल्यांतल्या 1500 परस चड बूथ पावंड्या वयल्या अधिकाऱ्यांकडेन थेट संवाद साधतले. भोंवडेच्या दुसऱ्या दिसा मुखेल वेंचणूक आयुक्त ओंकारेश्वर आनी महेश्वरांतल्या धार्मीक आनी इतिहासीक थळांक भेट दितले. कायदो न्याय मंत्रालयाचो कायदेशीर बाबी विभाग आनी विधिमंडळ विभाग मेळून आयच्यान राजस्थानच्या माउंट आबून सुधारणा उत्सव आनी चिंतन शिबीर 2026 हाचें जोड आयोजन करतले. मंत्रालयान सांगलां, मंत्रालयाच्या मुखेल कामगिरीचो नियाळ घेवपा खातीर म्हत्वाच्या कायदेशीर आनी संस्थात्मक सुदारणांचेर भर दिवपा खातीर आनी विकसीत भारत ॲट 2047 च्या संकल्पा प्रमाण एक आधुनीक, कार्यक्षम आनी नागरीक केंद्रीत कायदेशीर व्यवस्था उबी करपा खातीर फुडल्या वाटचालीचेर चर्चा करपाच्या उद्देशान ह्या 2 दिसांच्या कार्यावळीचें आयोजन केलां. कायदो आनी न्याय मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ह्या कार्यावळीक हाजीर आसतले. 16व्या वित्त आयोगाच्या शिफारशींचेर चर्चा करपा खातीर पंचायती राज मंत्रालयान काल नवी दिल्लींत राज्यांच्या पंचायती राज मंत्र्यांची एक राष्ट्रीय कार्यशाळा घडोवन हाडली. 16व्या वित्त आयोगान पंचायती खातीर 80% मुळावें अनुदान आनी 20% कामगिरी आधारीत अनुदान सुचयलां अशें मिडिया कडेन उलयतना केंद्रीय पंचायती राज मंत्री राजीव रंजन सिंग हांणी सांगलें. 16व्या अर्थ आयोगाच्या शिफारशी खाला 2.76 लाख ग्रामीण स्थानीक स्वराज्य संस्थांचो आस्पाव जाता अशें मंत्रालयान सांगलां. वेंचणूक आयोगान काल 16 राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशाच्या वेगवेगळ्या जिल्ल्यांतल्या माध्यम आनी संचारण अधिकाऱ्यांची दुसरी परिशद घडोवन हाडली. ह्या कार्यावळींत 260 मायज अधिकाऱ्यांनी वांटो घेतिल्लो. वेंचणूक आयोगान घेतिल्लो दरेक निर्णय संविधान, वेंचणुकेचे कायदे आनी वेळार जारी केल्ल्या लेखी सुचोवण्यांचेर आदारीत आसता आनी तो पुराय पारदर्शकतायेन घेतात अशें मुखेल वेंचणूक आयुक्त ज्ञानेश कुमार हांणी सांगलें. स्टील मंत्रालय ह्या म्हयन्याच्या 9 तारखेक नवी दिल्लींत तिख्या आयाती संबंदीत मुद्द्यांचेर चर्चा करपा खातीर एका ओपन हावस परिशदेचें आयोजन करतले. मंत्रालयान सांगलें, कंपनी आनी संघटना ह्या दिसा तिख्या आयाती संबंदीत आपल्या समस्यांचेर चर्चा करतली. ही ओपन हावस परिशद सकाळीं 11 वरां सावन सांजवेळा 5 वरां मेरेन चलतली आनी विशिश्ट वेळ स्लॉट कंपनीक आनी संघटनांक ईमेल वरवीं कळयतले. दादल्यांच्या क्रिकेटान भारत आनी इंग्लंड हांचे मदीं दुसरी T20 आंतरराष्ट्रीय मॅच आज मँचेस्टरांत जातली. भारतीय वेळा प्रमाण आज सांजवेळा 7 वरांचेर मॅच सुरू जातली. 5 मॅचीच्या माळेंतली पयली मॅच चॅस्टर स्ट्रीटान पावसाक लागून रद्द केली. तिसरी मॅच 7 जुलयाक नॉटिंगहॅमान जातली. भारतीय हवामान खात्यान आज गुजरात, कोकण, गोंय, मध्य महाराष्ट्र, ओडिशा आनी अस्तंत मध्य प्रदेशांत दाट उटंगरांचो रेड अलर्ट जारी केला. फुडले 2 दीस उदेंत राजस्थान, उदेंत मध्य प्रदेश, कर्नाटकाचो दर्यादेगेवेलो वाठार, तेलंगणा आनी विदर्भांत घोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय आसा. मजगतीं काल महाराष्ट्रांतल्या जायत्या वाठारांनी घोग्यांनी पावस पडून जनजीवन विस्कळीत जालें. निमाणे परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज राजस्थान, गुजराताक भेट दितले. अल निनोक लागून देशभरांतल्या कांय वाठारांनी सरासरी परस उण्या पावसाची परिस्थिती आनी संभाव्य दुकळ परिस्थितीचो केंद्रान नियाळ घेतलो.
भारतीय हवामान खात्यान आज गुजरात, कोकण, गोंय, मध्य महाराष्ट्र, ओडिशा आनी अस्तंत मध्य प्रदेशान दाट उटंगाराचो रेड अलर्ट जारी केला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमच्यो फुडल्यो राष्ट्रीय खबरो आसतल्यो सांज वेळा 6:30.